भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी पावसवचे खातीर प्रार्थुया। येसुम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मार्फत आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मोरयेतावन जल्मालो पोन्स पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंयतावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन।
संतोषाचें मिस्तेर पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो कोबार दिता। आदाम येवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकुळ आत्मीक काळोखान सांपडलें। नेमलेलो काळ भरती जाताच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अवंकवार मोरयेतय मनशा सैम घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे पासो धाडलो। बडव्यान हाडलेली बरी कोबार मोरी संतोषान स्वागत करता। आपूण देवाची कालती साकन देवाचे कुशे प्रमाणे आपणातय जाव म्हूण ती म्हणटा। देव सोडवणेचे देणे आमकां घडयेन दिवंक शकता, तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतूं मनशांक सहभागी करता। देखून पोरण्या सोल्ल्यान प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जाताच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता। पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अवंकवार मोरये, सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय। तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियोवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मोजातीन आमकां तूं लाभय। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच आता आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उजांतले
आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशाकुळाच्या बचावेच्या कामाक कबलात दितस मोरी दावी आपले मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या मायामोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्र आत्म्याची कृपा जडाय आनी घडाय नेणा. मोरयेचे भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तिच्या कुशींतलो बाळ सांजुआं बावतीस पवित्र आत्म्याच्या संतोषान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंतांची गरज समजोवचें बरें मोन मोरी माय आमकां दिवं. मोरी देवाची बरी खबर प्रगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेंत. तिणें देव तिचे ते मनीसाला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटलें आनी त्या परगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सोडवणेची बरी खबर प्रगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोंक मोरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणयेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सोडवणेची बरी खबर प्रगट्या. तशेंच त्या प्रगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीतच एक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवं. तुझी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवंदर जल्मतना ताचे आवयन ताका फळयांनी गुटलावन एका कवणेर न्हिदयलो, कित्याक चात्रान तांकां जागो नातलो. संवसारी राटावळींनी मग्न जाल्यार जेजूक काळजान जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेचे कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजा दारार बुडयता. आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचें काळीज आमी दारून करचें नाका. प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवान जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तारावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान सहज जाल्ले मोगाचें समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमकां आमच्या उतरांनी करण्यांनी सर्वांक परगटया. देवा तुज्या सोडवंदरांतय संतोष उल्हास भोगचे अंकवार मरये. तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देवबिरांतीन वागय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुता जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता. सदांच तुमच्या काळजांत एकवटून जियोवंक आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते
मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोइजेच्या नियमशास्त्र प्रकार प्रथम जल्मल्लो हर एक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मरी जेजूच्या पोसक्या बापा जुजे सांगता जेजूक तेंपलाक व्हरता आनी याजकाचे हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मोरी आनी जुजे उर्बेवंतां जावन आसली. समर्थीचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात. ह्या सुवेळी सिम्यावन मोरयेक पयलेंच सांगलें की जेजू बाळोक कश्ट दुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशाची सोडवण करतलो आनी मोरी सोडवणेच्या कामांत दुखेस्त माता जावन सहकारी जातेली. भुरगे नवो बरवसो हाडटा देवाच्या मोगाचो गुर्त जावन आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सांद्याक देवाच्या आश्रया खाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाचें देणें म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्ती भावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. संतोशांत तशें दुखांत जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मोरये आमच्या जिणयेंतलें सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा तूं आमकां लाभय माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवं तुझी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे
जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी जुजेन जेजूक सांगता घेन आसतना देवळांत पाटी येवचे आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी धांवचे आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटस संतोसचे. हो एक मिस्तेर देवानच येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गे. ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत देव सैबांत ताका समासा म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगड्यापें करता. देव मंदीर आमचें आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या बोवार्थाचो गोठ संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्या वाकानूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. दैवीक मायपणाचो संतोश भोगलेले अंकार मोरये, पातकाचे बुलोवण्या वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजू तावन पयस वचनाशें देंवसाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका काल जालो तशें आमी तुजी भुरगीं तुजे ससाये काल येताव. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी पावसावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बहु नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये आम्हा पासत
पासत विनाती कर आपुट्ट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भौशाणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरश्या आमा पासत विनाती कर जाणवयाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आरका आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर पांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे बलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर पडव्यांचे राणीये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणीये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणीये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणीये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणीये आमा पासत विनाती कर अंकवारींचे राणीये आमा पासत विनाती कर समेस संता भक्तांचे राणीये आमा पासत विनाती कर सैंबाचे खतावीण गरबी संभावले राणीये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणीये आमा पासत विनाती कर बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणीये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे राणीये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले भोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकोळत आमची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 10 वाक्य 17-20 आनी 7. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशीन धांवून आयलो आनी ताच्या पांयां सरशीन दिंबी घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, ससनीक जिवी सोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्या म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. जिवीशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फटसाक सांगी नाका, लुकसाण करी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हें सगळें म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव पाळून आयलां. तो वळ जेजून ताचेर मोगान गल्ली दिश्ट पाटी काडीन आसतना म्हळें,
तुवें करी जय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वोस तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडो दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरकार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो पाटींग गेलो, कित्याक ताका ह्या तेस्ट आस्त बदीक आसलें. तो वळ आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट मारतले. ताची ही उतरां आयकून शीस ताटाक जालें. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यानो, देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट. एक खरेपणी सुवेच्या ब्रिड्यांतल्यान पासार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितलेसा सारायन रिगासो ना. हें आयकून ते आनीक चड अजब जाले आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले. तोवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक न्ही. देवाक सर संगती साध्य. देवाचें उतार हें. मोरयेच्या खतावीण काळजाक समर्पण. भोव भाग्यवंत रोजारीचे राणये, क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार खालतेपणी सरपडतांव. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बरेपणा पासत तूं आमकां राखून व्हरतली म्हूण आमी पातयेतांव. मनशाकुळाची चरित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजा वरवीं राष्ट्रांनी लोक जायत्या कश्टा नश्टांक सांपडला. आतंकवादींनी आनी भुरग्यांचे तशें स्त्रियांचे शोशण करतल्यांनी लोकांन बेभिरांतीन जियोवच्या बरी केला. खोटेपण संवसारांत चडोवन येवचें, कुटुंबां विबाड जावची, लग्नाचो बेस विबाडचो आमी पळोवन आसाव. असल्या निर्भागी मनशाकुळाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या खतावीण काळजाक आमी भेटयतांव. काकुळतीचे माये, मागून दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कृपा. कृपा एका खिणा भितर मनशाचें काळीज बदलूंक तांगची. कृपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत थीर करची. समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. परजांनी आशेवचें तें समाधान झूजमणच्या संवसाराक दी. समाधान सता थंय, निती थंय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगा थंय. तांची नासाची हातेरां पाटी काडय. तांच्या आत्म्यांनी समाधान भर. देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडलेल्या सर पवित्र सभेक तुज्या खतावीण काळजाक समर्पितांव. तिच्या सुरविल्या इतिहासांत तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखून व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टांच्या परिगतेंत आसतना तुज्या खतावीण काळजाक सगळो संवसार आनी आख्खी पवित्र सभा समर्पून दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करतांव. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर बिस्पांक, याजकांक, धार्मिकांक. तांणी भावार्थांत आनी तांच्या बेसान तिरासन सांबाळ. हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावडीक हाडिशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकवणेच्या वाटेर चलाशें कर. दी तूं समाधान चुकी झगड्या आनी नासमजणे निमती कथोलीक पवित्र सभेतावन विंगड सरिल्ल्या भावार्थ्यांक. चडकन तुजें भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच इंडांत एकाच खऱ्या गवळ्या खाल पाटी हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाभय. आमचे थंय आपोस्तलीक उर्बा चडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेत समाधानानी भद्रती येवच्या खातीर आनी तुज्या खतावीण काळजाक सगळ्या संवसाराक आमकांच आमी समर्पण दितांव. अशें सर्व परजा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानान जियों. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन.
ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर आमी आतां सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसांवां मागया. मोरयेमायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव तांच्या कुटुंबांत सुख शांती आनी समृद्धी फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोरये तुझे नाव वर्णिता दिसान दीस तुका होगोळसिता तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाळ तुझ्या भुरग्यांचे तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाळ तुझ्या भुरग्यांचे. ये मोरये तुझे नाव वर्णिता दिसान दीस तुका होगोळसिता ये मोगाळी मोरये माये म्हूण तुका हुलो मारता पातेणे नामी लागी सरता सांडी नाका माय तुझ्या भुरग्यांक आमकां परदेशाक सांडी नाका माय तुझ्या भुरग्यांक आमकां परदेशाक माये म्हूण तुका हुलो मारता पातेणे नामी लागी सरता ये दयाळी मोरये. मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.